Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. स्टार्ट करूया. बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मंगळा बाप्पा या वर्त्या वेळा बसवतो आम्ही तुकार गाणिताव परत आमका तुवे या माध्यमा मुखांतर सांगात हाडलाय तुझे उतार शिकोवंक तू आमचो शिकोवनदार जावन आसाय आणि उतरांत असली सता तू आमकां उगड्या करताय पवित्र आत्म्या आयच्या दिसा तू आमकां शिकय उतरांत असले सत आमी सोंपेपणी समजूंक तो आमकां कुमोग कर अशें जेजून आमचे पासून कितें पुरो केला ते आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करून हेरांकी शिकोवंक हे करपा तुवें आमकां फोव केल्या पासून आमी तुका अर्गां दिता सांगत आस तुजे उतार आयकोवंक अटकट करतल्या सर्व वायट स्पिरिटाक तरी आपल्याच्या काळजा मनात हांव जेजूच्या नांवान आज्ञा दिता हे सगळे मुळात अनुमटून दर्यांत वचून पडून आसा शरीर आणि जीवी दिवन जेवता स्वीकार करो तुझ्या नावाक महिमा दिवंक मागता हे मागण्या करता तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात आमेन Amen. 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 हालेलुया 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 Hallelujah. आम्ही उतार घालया रोमन्स 1:16 17 Romans 1:16 17 वाचिजे ब्रदर असा सिस्टर प्रेज गॉड हे सुवार्ते विशांत हांव जाना कित्याक सतमन जाल्या प्रति एकल्याक पयले देवा तशेंच हेरांकय तारण दितेली देवाची सकत ती कित्याक सुरू तावन अखेर पर्यंत बावडता मरिपात देवाची नीत मनशाक कशी लाभता ते हे सुवार्ते वरवीं उगडापें केला जसे पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा नीतिवंत मनीस बावडता मरिपात जिवंक पावतलो प्रेज गॉड ओके पण हांगा कितले पळय हे सुवार्ते विशयांत आवला जाना म्हणटा आतां सुवार्त म्हळ्यार आमकां गोत्ता बरी खबर जेजून आमचे पासून कितें केल्या ती बरी खबर आमी जायते फावटी सुवार्ता म्हणटाना देवाचे उतार म्हणटाना आमकां हर एकल्याक चिंता पयले येते आसा आमी पातकी आमी ते केला हांव हे केला तेच आमी चिंता सुवार्ता म्हण एक्चुअली सुवार्ता म्हळ्यार ती न्ही बरी खबर जेजून आमचे पासून कितें पुरा केला खुर्सार ती जावन आसा बरी खबर सुवार्ता गुड न्यूज म्हणटात कित्याक पाऊल म्हणटा कित्याक सत म्हणटल्या प्रति एकल्याक कोणी जावन दितो तेंच्या जाती सो जावन दी तेंच्या कास्ता सो जावन दी जर तो सत म्हणटा जाल्यार प्रति एकल्याक पयले जुदेवांकी तशेंच एरांकी तारण दिताली देवाची सकती देवाची सकत देवाची पदवी देवसो काल म्हणटात फावर सकती ते वेळा आमकां हर एक कोण सत मानता तारण दितली देवाची सकत ती आता सुवार्ता म्हणल्यार मुखार पाऊल खंयच्या विशयां सांगता पळय सुवार्ता म्हणल्यार आमी सकट चिंता सुवार्ता पुरा सुवार्ता म्हण पूण हांगा कित्याक 17 बरयला कित्याक सुरू तावन आखेर पर्यंत भावार्था मरिफात देवाची नीत मनशाक कशी लाभता ते हे सुवार्ते वरवीं उगड्यापे जाला प्रेज गॉड आमकां ही सुवार्ता बरी खबर म्हळ्यार आमकां अर्थ नीत म्हळ्यार आमकां कळटा इंग्लिशार रायटियसनेस रायट स्टँडींग विथ गॉड ही जावन आसा बरी खबर ही जावन आसा सुवार्ता आमी देवाचे नितिवंतपण जावन आसा जेजून आमचे पाता काणून ताचे नितिवंतपण आमकां ताणें दिले आमकां ही जावन आसा सुवार्ता ते सोन आमी ताच्या भायर कितें सुकयता जाल्यार ती सुवार्ता न्ही त्या देखून सुवार्ता जावन आसा देवाचेच नितिवंतपण म्हाका दिला देवा मुखार रावसो तो काल म्हणटात अधिकार देवान म्हाका दिला त्या देखून हांगा बरयला कित्याक सुरू जावन अखेर पर्यंत भावार्था मरिफात मात भावार्थ इम्पॉर्टंट ताका भावार्थ असल्यार मात्र देवाची नीत मनशाक कशी लाभता ते सुवार्ते वरवीं उगडापे जाला आमी पयले गोता नियमशास्त्रा प्रमाणे कितें जातालें म्हळ्यार तांणी कितें देवान बसयलां ते करूंक आसलें पूण नव्या सोल्यांत
भावार्थान आम्ही सत मानल्यार जाल्यार जेजू कुसोमी सोडून धर म्हणून आमच्या जिवितांत काय जाता ते नितीवंतपण आमकां मेळटा. पयले जाल्यार एक कितले 600 वयल्याचे नियम आसले ते पाळल्यार आशिर्वाद आसली, पाळिना जाल्यार आमचेर शिराप देंवतालो. आतां कितें जालें म्हळ्यार जेजून खाले गेले ह्या संवसारांत मनीस जावन येवन आमचे जाग्यार तो मरण पावलो. ताचे सांगात आमी मेल्या ताच्या की सांगचे तर तो मात न्ही ताच्या सांगात आमी मेल्या त्या देखून ताचे नितीवंतपण ताणें आमकां दिला. हे सुवार्ते वरवीं मात्र आमकां कळी जाता की सुवार्ताय भावार्थान सत मानल्यार मात्र आमकां कळी जाता. त्या देखून म्हणटा हे सुवार्ते वरवीं उगडावपे केला तशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, नितीवंत मनीस भावार्था मरिफात जियोंक पावतलो. प्रेज गॉड. नितीवंत मनीस रायचियसनेस केदाळा मेळटा म्हळ्यार भावार्था मरिफात मात्र. ते भावार्थान कोण सत मानता तेदाळा मात्र ताचे नितीवंतपण आमचे जाता. नाजाल्यार आमी आनीकी आजकाल ते करीजे हे करीजे आनीकी आमी नियमशास्त्रा प्रमाणे जियेल्ल्या वरवीं ते संपूर्ण जाता. ह्या सुटकेचे जिवीत आमी अनुभव करिना. आमच्या मदीर आमी जायते फावटी सलवतां कित्याक म्हळ्यार हांवें तें केला हे केला, पूण देवाचे उतार खंयचेय कंडेमनेशन करिना. तो म्हणटा जर तर तुमी सतमंत जात जाल्यार तुमी हेरगी एकले देवाचे नितीवंतपण जोडलेली पर्जा जावन आसात. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून आमी इम्पॉर्टंट कितें म्हळ्यार आमकां देवान भावार्था मरिफात ते दिला नितीवंतपण, रायट स्टँडींग विथ गॉड. रायट स्टँडींग जाल्यार आमकां खाले जायचे रायट टिचींग जायचे, पळय रायट शिकोवन दिवचे जायचे. ह्या जेजून कितें केला ते मात आमी सारक्या रितीन समजल्यार मात ते रायटियसनेस आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करूंक जाता. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून रोमाकारांक बरयलो 8वो अध्याय 30री ओळ कितें म्हणटा पळया. प्रेज गॉड. मनुष्य सैमाचे अस्कके वरवीं नियमशास्त्रान करूंक असाद जाल्लें ते देवान केलें. पातका खातीर एक बलिदान जावच्याक पातकी सैम दिवन धाडलेल्या आपल्याच पुता मरिपात मनुष्य सैमांत राज करतेल्या पातकाचेर ताणें अपराधाचे फरमाण मारलें. प्रेज गॉड. पळया हांगा पळया मनशा सैमाचे अस्कतकाये वरवीं नियमशास्त्रान करूंक असादी जाल्ले ते देवान केले. प्रेज गॉड. पळया जर म्हणजे बऱ्या कामा वरवीं ह्या नियमशास्त्र पाळून करूंक जाता जाल्यार साध्यता नाटले. देवाचे तर म्हणटा मनशा सैमाचे अस्कतकाये वरवीं नियमशास्त्रान करूंक असाध्य जाल्ले ते देवान केले. प्रेज गॉड. त्या देखून आमच्या बऱ्या कामा वरवीं तरी एक खंयचेय करूंक साध्य ना. जर तर आज हांव पाता केले जर तर ताच्या बऱ्या कामा वरवीं तो देवाचे नितीवंतपण जोडूंक पावतो आसलो की साध्य ना. तशेंच आमी आमच्या बऱ्या कामा वरवीं हांव ते करता हे करता म्हूण सांगून देवाचे नितीवंतपण हांवें जोडूंक साध्य ना. पूण देवाक गोत आसले मनशा सैमाचे अस्कतकाये वरवीं नियमशास्त्रान कितें करूंक असाध्य जाल्ले ते देवाचे नितीवंतपण दिवंक ते नियमशास्त्रावरी जावना. कित्याक ते पाळल्यार मात आशिर्वाद आसले, ते कोणावरी पाळूंक जावना. जेजून मात ते पाळल्यात. त्या देखून असाद जाल्ले देवान केले कशें ताचे एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक धाडलो पातका खातीर एक बलिदान जावच्याक. पातकी सैमात असले सैम दिवन धाडलेल्या आपल्याच पुता मरिफात मनशा सैमांत राज करतेल्या पातकाचेर ताणें अपराधाचे फरमाण मारले. तशें पाताक असल्या वरवीं आमकां देवातय ते काय म्हणटात विंगड करताले. आतां खाले गेले देवान ताचे एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक धाडन त्या पातकाचेर अपराधाचे फरमाण मारले. ते पाताक जसो ताणें पातकाचे मूळ म्हणटात कान उडयता. आमकां जायते फावटी आमी सलवतां खाले म्हळ्यार आमी कोण म्हूण आमी कळीत ना. त्या देखून आमी समस्यार पडटा. केदाळ आमकां आमी कोण म्हूण कळटा त्या दाळा मात्र आमच्या जिवितांत ते देवाचे ते अलौकिक जिवीत आमी अनुभव करूंक जाता. आतां एक्झाम्पल सांगचे जाल्यार आतां मासलेक रुखार सोडूंक जाता जायना. मासल्यान काही आसाचे उदकाचेर वय. आतां आमी जेजू क्रिस्तांतय
आयल्या वरवीं आतां आमी नवी रचना जाल्ल्या वरवीं आतां आमी कोण जावन आसा नितीवंत कोण जोडलेली प्रजा जावन आसा आमचे आयडेंटिटी हांव कोण ते म्हाका कळीत आसा जे ते जाल्यार मात्र म्हज्या जिवितान ते अलौकिक जिवीत हांवें अनुभव करूंक जाता. आतां तुमी एग्जाम्पल एक बुलडॉग म्हणून आसा म्हणजे द्या ताका कितलोय कल्लार मारल्यार तो वाग जाता वाग करूंक जाता सादें ना न्हू. खंयचेय कल्लार सका सोडयल्यार वाग जावंक तो सादें ना कित्याक तो पेटो कितलेय गेल्यार तो वागा बरी जावंक सादें ना. वागाच्या पोटांत वागच जल्मता तशेंच आमी आतां नव्यान जल्माल्या वरवीं आमी देवातावन जल्माल्या वरवीं आतां आमकां ताचे नितीवंतपण आमकां मेळ्ळां. त्या देखून आमी हर एकली नितीवंतपण जोडलेली प्रजा जावन आसा. केदाळ आमी भावार्थान सत मानता त्या जाल्यार मात आमच्या जिवितांत देवाची महिमा पळोवंक जाता. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमी पळया मॅथ्यू 5:20 काल म्हणटा पळया मॅथ्यू 5:20. देखून हांव तुमकां सांगता शास्त्री आनी फारीजावांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुम्ही सर्गींच्या राज्यांत रिकची नात. प्रेज गॉड. हांगा धर्म दिसला पण इंग्लीश बाय रायचियसनेस म्हणटा. तशें देखून हांव तुमकां सांगता सस्य आनी फारीजावांचे धर्म दिसची ताच्या नितीवंतपणा प्रास तुमचे नितीवंतपण चड बरें जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिकची ना म्हणटा. म्हळ्यार सस्य फारीजेव खाला चिंताले आमी मागण्या करता त्या देखून आमी नितीवंतपण म्हूण ते चिंतात पूण ते खरें नितीवंतपण न्ही. खरें नितीवंत आमी उडल वाचले भावार्थान आमी सत मानल्यार देवाचें नितीवंतपण आमकां मेळटा. त्या देखून देवाचें उतर सांगता तुमी तांचे बरी करिनाकात आनी करूंक वचनाका. तुमी केदाळ भावार्थान सत मानतात त्या म्हणटा शास्त्री आनी फारीजावांचे धर्म दिश्टी प्रास या नितीवंतपणा प्रास तुमचे धर्म दिश्ट या तुमचे नितीवंत चड बरे जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिकचे. तांचे बरें आमी केल्यार जायना. केदाळ आमी भावार्थान सत मानता त्या जाळा ते नितीवंतपण ताच्याकी वर्त्य जावन आसा. आमी जायते फाटी सुकता देवाचे नितीवंतपणा विशयांत रायट स्टँडींग विशयांत आमी अल्प चिंता मस्तपटी. केदाळ आमी एक नव्यान जल्मता तेन्ना खाला जाता आमी नवी रचना जाल्या वल्ली आत्म्यान ते कोणा वरी ते उगडावंक जायना. आतां इवन आमी सूख केल्यार ते नितीवंतपण काडूंक जायना उडासरात. आमी जायते फाटी चिंता आतां हांव कितें देवातान पयस केला कितें की म्हाका कालेकी बगता जाल्यार हांवें ते समा रितीन सारक्या रितीन समजून काडूंक ना. जर तर एक हांवें सूख करलें तर देवाचें नितीवंतपण होगडायता जाल्यार ताका व्हॅल्यू ना म्हणून जालें. पळय गे देवान इतलें केल्लें खाली म्हज्या एका सुखी वरवीं हांव होगडायता जाल्यार तें नितीवंतपण देवान केल्ल्या कामाक व्हॅल्यू ना. तशें न्ही देवाचे धर्मार्थ देण फ्री गिफ्ट. त्या देखून तूं कालय कर कितेंय कर तुजें नितीवंतपण तूं होगडाय न्ही. तूं देवा नवी रचना जावन आसाय पोरणे सक्क तुजें गेलां तूं नवें जावन आसाय. आतां त्या मनोभावान गेल्यार मात्र आमी काले जाता आमचें तें बरेंपण ह्या देवाचें तें जिवीत आमी अनुभव करूंक जाता. ना तर ते परत आमकां गिल्ट फिलींग येता हांवें तशें केलां न्ही तशें केलां न्ही. तर हांव केल्ल्या कामा वरवीं देवाचें नितीवंतपण होगडायता जाल्यार ताका व्हॅल्यू ना म्हणून जालें. तितलें ताच्या की पाताक तसो जोर म्हणून जालें पाताक तो स्ट्रॉंग आसा म्हणून जालो. ते जाल्यार देवाचें नितीवंतपण हांव जाणा जाता त्याच्या की वर्ते देवाचे उतर सांगता नियमशास्त्रांत पातकाचे परिणाम चड जालो ताच्या की अधिक मापान मच मोर म्हणटात देवाची कृपा वाडली म्हणून. त्या देखून पातकाच्या की स्ट्रॉंग देवाची कृपा आसा ग्रेस ते आमी जाणा जाय. आमी जायते फाटी आमी खाले चिंता म्हळ्यार हांवें तशें केलें न्ही आतां खालें जालें हांवें कांय देवातां देव म्हणजे ताणें पयस केलो कोण ना देवातां दिवची सगळं हांवें उणें केली म्हूण ना ते उगडायना हांव. ते जाल्यार हांव एक ताका म्हणलें ते जाल्यार मासलेक रुकार सोडूंक जायना. मासली उदकांत आसा ते तशें देवाचें नितीवंतपण म्हळ्यार हांव देवान नितीवंतपण जोडलेली प्रजा म्हळ्यार म्हणजे खाले आयल्यार वायट केल्यार सैतानान खाले केल्यार ते उगडावंक जायना. के जाल्यार हांव ते भावार्थान सत मानल्यार मात जर तर म्हणजे करण्याचेर हांव नासल्यार साध्य ना. हांव परत गिल्टा घेता हांवें आज तें करूं ना न्ही
हे करून आनी त्या देखून हांवें आतां कशें देवाचे उतर दिवचे, कशें हांवें सांगचें त्या मनोभावार येता. ताका म्हणटात सेल्फ रायटियसनेस. ताचें नितीवंतपण जो सोदून आसा तो बरें केल्यार देव मानता म्हूण तो चिंतता. पूण तशें न्हय. हे भावार्थान सत मानल्या वरवीं भावार्थावरी मात्र ताका म्हणटा आमकां कोत्ता बायबल भावार्थान जर सत मानल्यार मात्र आमच्या भावार्थांत देवाचें उतर आमकां समजूंक जाता. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पळय जाल्यार आमी मुखार पळया मॅथ्यू 29 खाला म्हणटा पळय. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक ओडता जाल्यार तो कोंकून काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड हेमकोंडान घालून काण घेवचे प्रास तुजो एक विश्व तुवें होगडावन काण गेलो अदीक बरें. पळय काय म्हणटा तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक ओडता जाल्यार तो कोंकून काड. म्हळ्यार आमच्या बरेपणा वरवीं देवा मुखार आमकां रावंक साध्य ना. जर तर ह्या उतरा प्रमाणे आमी दोळ्यांत पाताक करिनातले कोणी आसात बी? ना आसा बी? ना सादच हा? ना. साध्य आहे सादच की? हा तर आमचे सत्य जायना वय गी. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक ओडता जाल्यार तो कोंकून काड. आमकां कोणाक गोबी दोळे आसचे ना. तरी एकल्या दोळे कोंकून काडचे पडा. वय गे. तुजी सगळी कूड मागीर मुखार थर्ड घाला म्हणटा पळय 29 हा. तुजो उजवो हात तुका पातकाक ओडता जाल्यार तो कातरून काड आनी हा. पयस उडय. तुजी सगळी हा. कूड वेचे प्रास तुजे कुडीचो एक विश्व तुवें होगडावन काण गेलो अदीक बरें. हा आमच्या हातांत पाताक करनातले कोणी म्हण आसा बी? जाल्यार पळयल्यार कोणाक जाता आसचें ना. वय गे. म्हळ्यार आमचें नितीवंत हांव बरें केल्ल्या वरी जाता जायना. ताका म्हणजे देवान असाध्य जाल्यार साध्य केलें. कितें जाला ताच्या पुता मरिफात ते भावार्था वरवीं ते सत मानल्या मरिफात. त्या देखून नियमशास्त्र आनी ते देवाची कृपा सांगाता वचोंक जायना. त्या उडास्तोरीचे कितें जाला ते मुखार काल आपल्या लग्न बांद मोठच्या विशयान ते एकाच कनेक्ट जाता की पळया मुखार. ह्या शिवाय अशें सांगिल्लें आसा कोण तरी आपले बायलेक सोडता ताणें तिका वेगळासार पत्र बरोवन दी जाय. दुसरें वाचिचें की वास. पूण हांव तुमकां सांगता व्यभिचारा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणान आपले बायलेक सोडता तो हर एकलो तो ती प्रद्वारीण जावं कारण जाता आनी जो कोण अशें सोडलेले लागीं लग्न जाता तोय प्रद्वारा जाता. प्रेज गॉड. 22 घाला पळय. 22 काय म्हणटा 22 पळय हे ऍक्च्युली तेंच्या विशयान लग्न बांद मोठच्या विशयान आसा. पूण सामा पळोवंक गेल्यार तेंचे नियमशास्त्रा विरोध येता. नियमशास्त्र वयर 20 उडोवचे लग्न बांद. ह्या शिवाय अशें सांगलें आसा कोण तरी आपले बायलेक सोदता ताणें तिका वेगळासार पत्र बरोवन दिजे. पूण हांव तुमकां सांगता व्याभिचारा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणान आपले बायलेक सोडता तो हर एकलो प्रद्वारीण जावन खारान जाता आनी तो जो कोण अशें सोडलेले लागीं लग्न जाता तोय प्रद्वारार जाता. म्हळ्यार जर तर आमकां कोत्ता एक स्त्री सोडलेल्या दादले लागीं या दादलो सोडलेल्या स्त्री लागीं लग्न जाता प्रद्वारार जाता. तशेंच जर तर आमी देवात येवन या ताचे नितीवंतपण पडलेली स्पर्धा जावन आमी परत नियमशास्त्र केल्यार नियमशास्त्रा प्रमाणे जियेल्यार आमी एका लेकान प्रद्वारार जावन आसा. समजता तुमकां? तशें लग्न बांदांत एकामेका अविश्वासी जाल्यार बायल या घोव काले जाता प्रद्वार जाता. तशेंच हांव देवाच्या कृपेकाल येवन हांव नव्यान जल्मून ह्या देवाच्या नितीवंत पडली जाणा जावन हांव परत नियमशास्त्रा प्रमाणे गेल्यार हांव एका रितीन काल्या जावन आसा प्रद्वार. वय गे. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून तुमी करेक्ट तो बायबल वाचल्यार तातूंत आसा तेच का आमी लग्न बांद कनेक्ट केला. कित्याक जेजू आमचो काय म्हणटात खरेंच आमी पवित्र बादाची वखाल
हर एक कनेक्शन खालं म्हणा नियम शासनी कृपा या नियम शासनी त्याचे नीतिवंत देवाचे राजा कनेक्शन ते हर येतात प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया त्याका रोमन्स 1:17 येतं म्हणता इकडे परत गेले आम्ही रोमन्स 1:17 कित्याक सुरू तावन अखेर पर्यंत कित्याक सुरू तावन अखेर पर्यंत भावार्था मारिफात म्हणजे देवाची नीत राईटचसनेस केदार म्हणता भावार्था मारिफात मनशाक कशी लाभता ते हे सुवार्थेवर उगडापे केला पूण आजकाल खालं झालं म्हळ्यार आम्ही भावार्थानं सुरू करता पूण निमाणे एंड जाता आमच्या कामावर पहिले भावार्थान आम्ही स्टार्ट करता सत मानता पूण आम्ही मागीर काय घेता आमचे कामा वयर हांवें ते करून आनी हे करून आनी वयगे स्टार्ट तेंचे जाता भावार्थान पूण फिनिश आमचे कितें जाला हांवें ते आज ते करून आनी वर्क ते करून आनी आमच्या काय म्हणटात आमच्या मेहनत वयर येता जायते फावटी त्या लागून काय म्हणटा देवाचे उतार सुवार्थेवर उगडापे केला जशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा नितीवंत मनीस भावार्था मारिफात जिवंक भोंवतलो ताका भावार्थ व्हेरी इम्पॉर्टंट भावार्थ सांगता करून जायचे करून खंयचो व्हडलो न्ही देवाचे उतार खाला सांगता ते करून आता सिंपल सांगचे जाल्यार जोसो 6 अध्याय काढा 6:28 जॉन 6:28 काय म्हणटा पळय तवळ ताणें जेजू लागीं विचारलें देवा मानव आता तसल्यो करण्यो आदारूंक कितें करी जाय 29 जेजून तांकां जाप दिली देवान धाडलेल्याक तुमी सतमंदी जाय हीच ताका मानता ती करणी ओके आता पळय एक सवाल आमकां विचारले तर आतांच्या प्रिचरांक कोणी म्हणे विचारतात तवळ ताणी जेजू लागीं विचारता आमच्या लागीं विचारता देवा मानव आता करण्यो करता आमी कितें करीत जाय आमी काय म्हणटाले तुम्ही उपास करीजे वयगे तुम्ही ते मागणे करीजे इतल्या वरां मागणे करीजे ते करीजे हे करीजे हे 1000 पटी गुणाचे वयगे पूण जेजू काय म्हणटा जेजून तांकां जाप दिली देवान धाडलेल्याक तुम्ही सत मानी जाय हीच ताका मानता ती करणी पण आम्ही जाल्यार ते करा हे करा म्हळ्यार लोकांक कितें म्हळ्यार अनेक सांगचे जाल्यार हे पवित्रपणा विशयांत या सांगना जाल्यार या सूख केल्ले सांगिना जाल्यार तांकां ते हे जायना म्हणटात पसंद जायना पवित्रपणान जियेचे तुम्ही हे करीजे अशें करीजे तुम्ही उपास करीजे तुम्ही मागणे करीजे तुम्ही रियेक 3 वरां मागाजे तुम्ही तशें करू नजो पिवू नजो ते पुरो सांगल्यार भारी खुशी तांकां पूण नितीवंतपणा विशयांत या कुरप्या विशयांत सांगल्यार एक जालें नवें दिसता तांकां पयलीं तांकां करेक्शन करचें सांगा भारी खुशी पयलीं तशें करू नजो अशें करू नजो अशें करीजे तशें करीजे जाल्यार नाल्यार शिराप तुमकां कळ्ळें तशें करू नजो ते पुरो सांगल्यार भारी खुशी पवित्रपणान जियेचे तुमी पवित्रपणान जिवंक जाता आमच्या शक्तीन पवित्रपणान जिवचे जाल्यार पवित्र आत्म्याची गरज आसा केदार जाता देव पवित्र देखून तुम्ही पवित्र जाय म्हणटा तो पवित्र त्या देखून तुम्ही पवित्र जाय तशें आंब्याच्या रुखान आंबे जातात तुम्ही देवाचे भुरगीं त्या देखून तुमच्या कामावरवी पवित्रपण न्ही तो पवित्र ते भावार्थ सत माना त्या देखून तुम्ही पवित्रपणान जिया म्हणटा पूण आमी काय म्हणटा तुम्ही पयले ते सोडा हे सोडा ते सोडा हे सोडा म्हणून गलेशियन 5:16 म्हणटा आत्मे परमणे जिये ते जाणा रक्तम आसा जे वंदना तुम्ही दादोची करूंक पावची नात प्रेज गॉड हालेलुया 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 विषय समजता की तुमकां विषय सांगचे प्रेज गॉड वय ब्रदर समजता आम्ही ते स्टडी प्रेज गॉड रोमन्स पवित्रत्मा 9:30 वर्ता जाले पवित्रत्मा वय शिकवण दिता रोमन्स 9:30 जाला प्रेज गॉड पवित्र 9:30 नाही 30 ठीक आहे
रोमन्स 9:30. हा तर ह्या ह्या विषयांत आम्ही कितें म्हणचें? देवाची नीत जोडूंक मिनत काडी नासलेल्या देव नाही असलेल्या नीत लाभली खरें, पूण भावार्था उदेशी लाभलेली नीत ती. हांगा घाल म्हणटा तर ह्या विशयान आमी कितें म्हणचे आता देवाची नीत जोडूंक मिनत काडी नासलेल्या देव नाही असलेल्यांक नीत लाभली खरें. आमी देव नाही वय गे आमी परकी ऍक्च्युअली आमी पेगन्स आमी जुदेवा बरी नाही. जुदेव खाले करतात मेहनत करतात तांचे एफर्ट ते करतात हे करतात पुरा करतात. ताका देवाचे उतर म्हणटा देवाची नीत जोडूंक मिनत काडी नासलेल्या देव नाही असलेल्यांक नीत लाभली. आमी देव नाही त्या देखून आमकां कशें नीत लाभली ते नीज कशें लाभली पूण भावार्थ उदेशी लाभलेली नीत. आमी देवाचेर भावार्थान सत मानल्यावरी आमकां ती नितीवंतपण आमकां मेळ्ळें. तांणी कितें चिंता जायते जाण हांवें ते करीजे हे करीजे हांवें सकाळी उठून वासीजे संजेर उठून वासीजे दनपारां उठून वासीजे हांवें मागणें करीजे इतल्या वरांचे इतले लांब मागणें करीजे खंय वाचये पेटीजे म्हणजे बरे कामा वरवीं तांणी नितीवंतपण जोडूंक प्रयत्न करतात. त्या देखून जेजू म्हणटा खापाटी ते लांब लांब मागणी करूंक तांकां बारी खुशी. ते काले म्हणटात भायर काले म्हणटात सुणो काडलेल्या फोंडा बरी भितर पुरा कुसाडाय तेन्ना कांय बरेंपण जायना. ते जाल्यार हर एक भावार्थान सत म्हणटा ते जाल्यार मात म्हणजे ते देवाचे तारान हांवें अनुभव करूंक जाता. प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया. मुखार काले म्हणटा पूण नियमशास्त्रा उदेशी नीत जोडतेल्या प्रयत्न असलेले इस्रायल प्रजेक नियमशास्त्र पाळूंक जाले ना. पूण नियमशास्त्र उदेशी नीत जोडतेल्या प्रयत्नाचेर असलेल्या इस्रायल प्रजेक नियमशास्त्र पाळूंक जाले ना. कित्याक मैदेचे नियम तांकां पाळूंक जाले की जावना कोणाक सगळी पाळूंक जावना. नियमशास्त्र उदेश नीत जोडतेल्या प्रयत्नाचेर असलेले इस्रायल प्रजेक नियमशास्त्र पाळूंक जाले ना म्हणटा. साध्य ना कित्याक म्हळ्यार नियमशास्त्र आमकां कोत्ता 800 आदिमाराचे वयर लॉ आसात तातूंत एक मोडल्यार जाल्यार एग्जाम्पल 100 आसा म्हणजे 100 तुम्ही 99 पाडले एक पाळी ना जाल्यार तुमच्या शिरा पडटा. आमच्या ताका म्हणटा आमच्या करण्याचेर वंदून ना. जर तर आदावान ताच्या सूख केल्ले एग्जाम्पल दिवचे जाल्यार पळया ताणें काले गेले पयले ताका देवाच्या सांगातपणान आसलो वैगे केदाळा ते विंगड जाले पाताळाक आदारले या अविधेयपणा वरवीं ताणें खाले गेले पयले देवा सांगात रावूंक ताणें प्रयत्न केले निमाणे आतां खाले गेले आतां देवा मुखार येवंक ताका जायना बेन दिसता लज दिसता ताणें खाले गेले ताच्या प्रयत्नाचेर वचून खोले आसून गुंतले ताचे प्रयत्न ते पूण देवान काले गेले तेय काडले सामडे दिले पळय ते ताचे नितीवंतपण. हांव कितें जालां म्हजे प्रयत्न येता ते उरना जायना देवा मुखार रावूंक म्हाका. ते जाल्यार देव ताचें नितीवंतपण दिता हांव ते भावार्थान स्विकार करता ते जाल्यार म्हज्या जिवितांत ते बरेपण पडूंक जाता. कशें तो लिपलो आनी काले केले ताच्या मेहनतार वचून खोल्यान गुंतले जाल्यार जावना. ते जाल्यार देवान पळयलें ताच्या कितें काले केले बली पेटोवन एक मनजातीचे सामडे ताका नेसायले ते जावन आसा देवाचें नितीवंतपण. प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया हालेलुया. त्या देखून पूण नियमशास्त्र उदेशी नीत जोडलेल्या प्रयत्नाचेर असलेले इस्रायल प्रजे नियमशास्त्र पाळूंक जाले ना आनी कित्याक ते जाले ना भावार्था प्रास मुखार पळया आनी कित्याक जाले ना म्हळ्यार भावार्था प्रास चड आपल्या करण्याचेर ते वंदून रावले आनी भावार्थान सत म्हणच्या बदलाक तांणी काले गेले तांच्या करण्याचेर. आतां एग्जाम्पल सांगचे जाल्यार मोइजेक देवान काले म्हणलें एका फर्मय म्हणलें पूण ताणें काले गेलें फर्मोनच्या बदलाक रागान मारले वैगी उदकांत चडपाक. देवान सांगलें बाबा फर्मय तूं उतर उलय बट ताणें काले गेले बेतकाटी मारली. त्या देखून ताका ते बसयल्या गांवाक वचूंक जावना. तशेंच म्हजे करण्याचेर वंदून आसल्यार
कितें देवान बसयला म्हणजे जिवितान अनुभव करूंक जायना. केन्ना भावार्थ सत म्हणटा, भावार्थान उलयता, भावार्थ स्वीकार करता, मरी माये बरी एक्सेप्ट करता, तेन्ना अलौकिकपण म्हणजे जिवितान अनुभव करूंक जाता. तेन्ना म्हजे करण्याचेर म्हणजे मेहनतीचेर हांव करता जाल्यार देवान दिल्ले संपूर्ण म्हणजे जिवितान अनुभव करूंक जायना. प्रेज गॉड, हालेलुया. तेका पळय हांगा क्लियरली बरयलें आनी कित्याक तें जालें ना. भावार्थ परस चड आपल्या करण्याचेर ते वंदून रावले. हड कळटल्या त्या फातराक ते आदलोनू पडले. प्रेज गॉड. मुखार 30. पवित्र पुस्तकींच अशें बरोवन हा आसा, आपले हा मनांत हांव घालता एक फातर मनशांनी अडकळोन पडोवंक तोच जावंक पावतलो कडप, पूण देवाचेर विश्वास खंचयतलो केदींच लजेक पडचो ना. हा कोण विश्वास खंचयता पळय गे, खंचयता केदीस लजेक पडचें ना. पवित्र पुस्तकाचेर बरोवन आपल्या शिवणांत हांव घालता एक फातर मनशांनी अडकळोन पडोवंक तसो जावंक पावतलो खडा, पूण देवाचेर विश्वास खंचयतलो केदीस लजेक पडचो ना. प्रेज गॉड, हालेलुया. पूण देवाचेर विश्वास खंचयतलो केदीस लजेक पडचो ना म्हणटा देवाचे उतर. प्रेज गॉड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमी मुखार पळया रोमन्स 10:1-4 तातूंत मुखार वचा. रोमन्स 10:1-4. भावानो, म्हज्या खाशा लोकांन बाचाव जाल्यार पुरो म्हूण सगळ्या म्हज्या काळजान कितलो हांव अत्रेकतां, तांचे पासून कितले हांव देवा लागीं मागतां. पळय आतां देव पाऊल खाले म्हणटा पळया, भावानो म्हणजे खाशा लोकांक बाचाव जाल्यार पुरो म्हूण सगळ्या म्हज्या काळजान कितलो मात्र आमकां कोत्ता पावला विशयान. तो सावलो नासलो, ते जाल्यार तो नियमशास्त्राका लागीं येतलो. नियमशास्त्रान कितें आसा ते पाळटलो. तो चिंतलो हे पुरो लोक जेजू क्रिस्ता विशयांत कालेगी उलोवन आसात, जेजूक देवाचे स्थान दिवन आसात, देव निंदा करनासात म्हणून तांकां तो दोग दितालो. ते जाल्यार तो नियमशास्त्राका आसलो. के जाल्यार ताचे भावार्थाचे आत्मीक दोळे उगडले. के जाल्यार दमास्का शाराक येताना दमस्का शहरांत येताना तो धनीक आपटलो आनी एक थाळो आयकलो, सौला सौला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय. ते जाल्यार ताका कळ्ळें. मागीर ताची दिश्ट गेली परत आननिया मुखार दिश्ट फाटी येयले. ते जाल्यार ताचे भावार्थाचे प्रेज गॉड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हे जाल्यार तांणी भावार्थांत काल म्हणटात हे उलयलो. प्रेज गॉड. ताणी के जाल्यार जेजूक सत मानलो. आतां तो काल म्हणटा भावानो, म्हज्या काशा लोकांन बाचाव जाल्यार पुरो म्हूण सगळ्या म्हज्या काळजान कितलो मात्र. आतां ताका सत कळ्ळी जालें. पयलो तो चिंतलो आमी नियमशास्त्र पडल्यार आमकां देवाचें नितीवंतपण मेळटा, पूण आतां ताका कळ्ळें आमच्या बऱ्या कामा वरवीं तें जोडूंक जायना. के जाल्यार जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं, जेजूक सत मानल्या वरवीं मात्र भावार्थान मात्र मेळटा. ताका तो म्हणटा भावानो, म्हज्या खाशा लोकांनी बाचाव जाल्यार पुरो म्हणून म्हज्या सगळ्या म्हज्या काळजान कितलो मात्र ऐकता. तांचे पासून कितले हांव देवा लागीं मागूं. तांचे पासून आतां मागून आसा. तांणी म्हणजे बरी जेजूक सत मानूंक, जेजूक स्विकार करूंक. आमकां कोत्ता आजकाल तुमी इस्रायल वसा जाल्यार जुदेव जायतो लोक जेजूक सत मानिना. ते आनीकी नियमशास्त्राकालत जिवन आसात. जेजूक तांणी स्विकार करूना जायत्या लोकांनी. त्या देखून ताका ते कळीत जालें. तांचे पासून आतां म्हणटा हो पावलो, काळजान कितलो मात्र ऐकता. तांचे पासून कितले हांव देवा लागीं मागता. आनी तितलेंच न्ही, मुखार काल म्हणटा पळय, देवाचे भक्तेंत तांकां आसा ती उमेद विशेष मनशाक हांवूच साक्ष दिता. देवाचे भक्तीन तांकां आसा ती उमेद विशेष. आमचे जाणांक आमचे मध्ये जायत्या जाणांक देवाच्या भक्तेंत भयंकर त्यो गुजो. ते करीजे, हे करीजे, भारी काले उपवास करतात, ते करतात, हे पुरसांव हे पुरसांव पुरो करनासतात. तांकां आसा उमेद आसा. पूण प्रॉब्लेम काले, पूण ती उमेद खरे समजणेचेर बांदलेली न्ही.
तांकां खरे देवाची समजुनी मेळना. कशें आमी नित्यवंतपण जोडटा आमच्या कामा वरवीं न्ही, उपास केल्ल्या वरवीं न्ही, म्हज्या बऱ्या कामां ताचो अर्थ उपास करूंक ना म्हण न्ही, करूंक आसा, पूण म्हज्या बऱ्या कामा वरवीं हांव म्हज्या त्याग सॅक्रिफिसा वरवीं म्हाका देवाचें नित्यवंतपण मेळना. हांव केदाळा भावार्थान सत मानल्या वरवीं मेळटा. ते पावलाक कळ्ळें. पूण आज जाल्यारय आमी जायतो लोक आनीकी आजय परत आमी तशेंच आमी जिवन आसा. आमच्या बऱ्या कामा वरवीं, बऱ्या करण्या वरवीं आमकां देवाचें नित्यवंतपण मेळटा. ते आमी स्वर्गाक येता. त्या चिंता आसल्या वरवीं लोकांक चालयता म्हळ्यार इल्लें सूख करता. हांवें ते आज तें केलें, सूख केलें म्हळ्यार तांचे करण्याचेर तांणी वंदून आसात. कितें जाल्यार म्हजी चिंता हांव बदलिता, ते जाल्यार म्हज्या जिवितांत बरेंपण पळोवंक जाता. ताका केदाळाय जाल्यार म्हणटात डियराक चिता जावंक जाता गी, कितले पेंट मारल्यार, कलर मारल्यार साद्या गी जायना. पळय गी, चिता तर डियरच. तशें आमचेय केदाळ हांव सत मानता भावार्थान हांव नविरसना जावन आसा. देव नित्यवंत देखून ताचें नित्यवंतपण म्हाका मेळ्ळा. देव पवित्र देखून हांवूय पवित्रपणान आसा. म्हज्या पवित्र करण्या वरवीं देव पवित्र, त्या देखून ताचे स्वभाव म्हजेतय आसा. हेच्या विशीं आमी मुखार शिकया आयले. आज पळया कितलें जाता पळया. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून मुखार खाल म्हणटा बांदलेली न्ही, कित्याक देव मनुष्याक नियमन करता ते वाटे विशयान ते नेणारी, याशिवाय आपलीच दुसरी एक वाट स्थापित करून ते सोदतात. कित्याक म्हळ्यार देव मनशाक नित्यवंत करता ते वाटे विशयान ते नेणारी. तांकां गोत्तुना देवान ताचें नित्यवंतपण आमकां कशें दिला ताच्या विशयान तांकां गोत्तू नाटल्या वरवीं तांणी खाले करना आसात. म्हळ्यार ह्या शिवाय आपलीच दुसरी एक वाट स्थापीत करूंक ते सोदतात. देखून मनशाक नित्यवंत करता त्या देवाचे वाटेक ते खाल जाले नात. ते चिंतात आमी हे केल्यार देवाचें नित्यवंतपण. आजकाल तुमी पळया, एक आमच्या रिलिजियस केदाळाय देवाच्या राजाक विरोध. तुमी तुमकां बेजार जावंक बरो, आज आमी आजकाल इगर्जेनी कॉम्पिटिशनां सुरू जाल्यात. ते स्पर्धे, हे स्पर्धे, ते स्पर्धे, हे स्पर्धे. आमी काले चिंताव आमी बरें करना आसा, बरें काम करना आसा, लोकांक उत्तेजन करना आसा. पूण तातूंत देवाच्या राजाक येवचें खंयचेय ना. पळय गे, जायत्या जाणांक बेजार जावंक बरो सांगता, पूण हे सत. आमच्या मायंडसेटाक घाले, आमी हे केल्यार बरें, ते केल्यार बरें, लोकांक बरें, देव मनवता पडना, हे केल्यार बरें, तांचो दीस, प्रायांचो दीस, अमचो दीस, ते दीस, हे दीस. पूण ते आमचें नित्यवंतपण. हांव बरें केल्ल्या वरवीं हांव देवाक मानवता जायना. केलें जाल्यार हांव ते भावार्थान सत मानून आनी बरें इरेदान करता जाल्यार ओके. तर म्हज्या करण्या वरवीं देवाक मानवता जाल्यार जिजून ह्या संवसाराक येवन इतले कश्ट सोंसची गरज जातली. म्हणजे बऱ्या कामा वरवीं हांव स्वर्गाक येता, वय गी सादें जालें गी. सादें ना, वय गी आमच्या बऱ्या कामा वरवीं स्वर्गाक वचूंक जाता गी. त्या देवाचें जिवीत अणभव करूंक जाता गी. साध्य ना, वय गी. त्या देखून देवाक गोत्त आसलें, त्या देखून अस्कत साईबाबाचे मनशा रूप घेवन ह्या संवसारीक मनीस जावन आयलो म्हज्या आनी तुज्या बरें. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मुखार फाल्यां म्हणटा होत. कित्याक क्रिस्तानच नियमशास्त्र पूर्ण केला आणि ताचे मुखांतर सत्मंतेल्या हर एकल्याक बावडता उदेशी देवाची नीत लाभयल्या. आतां देवाचें उदार पळया क्लियरली म्हणटा, कित्याक क्रिस्तानच नियमशास्त्र पूर्ण केले. पळय गे, की क्रायस्ट इज द एंड ऑफ द लॉ म्हणटा. कित्याक क्रिस्तान नियमशास्त्र पूर्ण केले म्हळ्यार ताणें मात एकल्यान पाडलें. त्या देखून कितें पुरो बेसांव आशिर्वाद ताच्या मरिफात आमकां मेळ्ळें, ताचें नित्यवंतपण आमकां मेळ्ळें. मुखार बरयला, कित्याक क्रिस्तानच नियमशास्त्र पूर्ण केले आनी ताचे मुखार सत मानतले हर एकल्याक भावार्थ उदेशी देवाचें नीत लाभयला. देवाचें रायट स्टँडींग केदाळ मेळटा भावार्थान सत मानल्यावर. त्या देखून वडलो आमी वाचलें, काडचें नाका, जो 6:28-29 जाल्यार म्हणटा
देवाक मानवाचा ती करणी करीत जाल्यार आमी कितें करीत जाय ताका जेजू म्हणटा कोणी न्ही जेजू म्हणटा ताका धाडलेल्याक तुमी सत मानिचे बिलीव केला जालें पूण आजकाल आमी जायतो लोक कशे शिकयता म्हळ्यार तुमी ते करीत हे करीत तशें करीत अशें करीत म्हणून खाले जावन आसा लोकांक आनी की कृपे विशयांत ह्या देवाच्या नित्यपणा विशयांत शिकोवच्या बदलाक सुवार्ता दिवच्या बदलाक कितें जावन आसा तांच्या कारणांनी बेबिरांत घालून आसा प्रेज गॉड हालेलुया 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 त्या देखून देवाचे आपोवणे आमकां कितें म्हळ्यार देवान आमकां ताची बरी खबर सुवार्ता प्रगट करूंक आपयला बरी खबर म्हळ्यार जेजून आमचे पसून कितें बोला केला कुर्सार ताच्या विशयान जे आमकां करता ताणें आमकां भलायकी दिल्या शिरपांतले सोडयला तर आशिर्वादांनी भरला काळो कदम कान उजवाडा दर्जा कान फावेला ताचे नितीवंतपण दिला जिवीत दिला ग्रेस्त केला हरी एक आत्मीक देण्यानी आशिर्वादांनी भरल्यात हरी एक ती बरी खबर ताच्या सांगात आमी बसल्या ताच्या सांगात तरी ती बरी खबर त्या विशयान आमी कितले दिता त्या जाल्यार लोकां थंय बरेपण पळोवंक जाता प्रेज गॉड हालेलुया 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 पळय 1 कोरिंथियन 1:30 काय म्हणटा पळय 1 कोरिंथियन 1:30 देवा वरवींच ते तुम्ही जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात ताणेंच ते जेजू क्रिस्ताक आमची जाणवाय केलो ताणेंच ताका आमचे नितीवंतपण आमचे पवित्रपण आणि आमचे तारण केलो कारण देवा वरवींच ते तुम्ही जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात ताणेच ते जेजू क्रिस्ताक आमची जाणवाय केलो ताणेच ताका आमचे नितीवंतपण आमचे पवित्रपण आणि आमचे तारण केलो प्रेज गॉड तरी एक देवान केले म्हज्या कामा वरवीं न्ही ते जाल्यार ही सता भावार्थान उसारता थोड्या फावटी खाले वता म्हळ्यार ते नितीवंतपणा विशयान या कृपे विशयान सांगतना लोकांक ते नाका हांवें सांगलें एवढं सांग तांकां पवित्रपणा विशयान सांगा तांकां शिरापा विशयान सांगा ते केल्यार सूख ते केल्यार पाताक नियमशास्त्रा विशयान सांगा उपादेशा विशयान सांगा ते बारीक अशी पूण नित्यवंतपणा विशयांत तुमी पातकी न्ही म्हळ्यार आयकूंक तयार नात ना आमी पातकी देवान कितें केलां म्हणटात जालें पातळ करिनातलो कोणीय मनीस ना म्हणटात सांगल्यार वय त्या देखून न्ही जेजू आयलो नित्यवंतपण ती न्ही बरी खबर सुवार्ता वय गे त्या देखून आनीक आसा हितून प्रेज गॉड आतां कितलो टायम वेळ प्रेज गॉड 48 काय म्हणजे तुमकां कोणाक ऍड करूंक आसा की काय सांगू तेजी कंटिन्यू करीत तेजी कंटिन्यू करप प्रेज गॉड हालेलुया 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 पळय आमी एक स्क्रिप्चर घालून कंटिन्यू करया मागीर पळया कितले जाता प्रेज गॉड हिब्रू 5:12-13 काडा हिब्रू 5:12-13 हाचे भितर तुम्ही हेरांचे शिक्षक जायचे हाचे भितर तुम्ही हर एकल्यानी हेरांचे शिक्षक जायचे असले पूण आता खाली जाला पळया पूण देवाच्या संदेशाची मुळा समजणी तुमकां परत्यान दिवंक आनी एकल्याची आता गरज पडल्या निबर खाणाक तुमकां आतांय दुधाची गरज आसा देवाच्या तर खाला पूण देवाच्या संदेशाची बरी खबर ताची मुळावी समजणी तुमकां परत्यान दिवंक अनेकल्याची आता गरज पडल्या निबोर खाणा बदलाक तुमकां आतांय दुधाची गरज आसा म्हळ्यार आमकां आतां खालें कर आमी एक्चुअली इतलें आयकून आमी शिक्षक जाय जाल्ले पूण आतां आमकां खालें जाला परत आमकां मुळावी शिकोवन तूं जायचें मुळावी शिकोवन म्हळ्यार कोत्ता न्ही ते केल्यार पताक हे पताक तेचे हे तेच तातूंत आसा आमी मुळावी शिकोवन परत आमकां
जायचे पडला हे आमकां नाका. आता गज पडला निबोर काण पडला तुमकां आनी आतां दुधाची गज दूध कोणाक दिता भुरग्यांक वय गे. वय. आमी भुरगेपणार तसो आनिकी वय गे. आमी आनिकी आत्मीक रितीन वाडवळ आमी पळोवना. आमकां तेच जाय पयलेचेच दूदच पिवंक जाय. पूण आत्मीक नवें दूद नाका. देवान आमचे पासून कितें केलां ती नाका. कृपा विशयांत या निती विशयांत ते आमकां नाका. आमकां जाय पवित्रपणान कशें जिवनचें, चिराप कशे खंयचे बरो आसात ते आमकां त्या विशयांत जर ते विशयांत ते केल्यार सोकू हे केल्यार सोकू ते करनोजो ओके. ते कशें तातूंत भायर येजे ते सांग न्ही. वय तूं पियेनाका म्हळ्यार जाता. पिवना जावन कशें भायर येजे ते सांग. तूं ते करिनाका म्हळ्यार जाता. मनीस करता कित्याक ताचे ते फाताक आसा. फाताक आसल्यार करीत देत तो करता तो. ते जाल्यार हे सांगता हांव देवाचे नित्यवंतपणा विशयांत या कृप्या विशयांत तेन्ना तो ते समस्येतून भायर येता. जर तर तूं ते करिनाका म्हळ्यार ताणें करचें सोड आनीक. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पळय मुखार काय म्हणटा जो कोण दूध मात्र पियेता तो आनीकय बळशाबरी न्याय नीतीचो अनुभव ना. जो कोण दूध पियेता तो आनीकी बळशाबरी न्याय नीतीचो रायचियसनेस ताका गोतूना. नितीवंतपण मुखार ताका गोतूना. ताका अनुभव ना. भुरग्यांक दूध मात तांकां बरें दुसरें खाण दिवंक जाता. तशें आमी आमकां कायलें करता तेच बरें दिसता. आमी काल ल्हानपण शिकून येयला पळय तेच आमकां बरें दिसता. पूण न्याय निती नितीवंतपणा विशयांत रायचियसनेस विशयांत आमकां नाका. न्याय नितीचो ताका अनुभव ना. आनी मुखार निबर खाण व्हड जाल्ल्यांक जायत्या अनुभवान बरें खंयचे वायट खंयचे म्हणली समजोणी जोडलेल्या. निबोर काण कोणाक सट्टांक जायना ते. जायत्या अनुभवान बरें खंयचे वायट खंयचे म्हणली समजुनी जोडलेल्यांक मात. नाजाल्यार तांकां ते काय म्हणटा जिरोवंक जायना. तुमी खाले फाताक आमी फातकी न्ही म्हणटात. जेजूच्या गायनी गूण जाले म्हणटात. खाले उलयता तुमी. दोळ्याक दिसनातले पत्ते खाले उलयता तुमी. आमी पोरे घरा गेल्ल्या जाल्यार की ती म्हणाली जेजू बरो करता वय हांगा बरयला न्ही बरो जेजू बरो कर बरो जातलो देरा मेर. मागीर तिका समजून दिले ताच्या उपरांत तिका कळ्ळें विशय. म्हळ्यार आमकां तेच नितीवंतपण या जेजून आमकां कितें केलां ताच्या विशयान आमकां सारकी समजून नाटल्यावर आमी तशें उलयता. ताका हांगा बरयला जो कोण दूध मात्र पियेता तो आनीकी बळशाबरी न्याय नितीचो रायचियसनेसचो ताका अनुभव ना. निबोर काण व्हड जाल्ल्यांक जायत्या अनुभवान खरे बरे खंयचे वायट खंयचे म्हणली समजणी जोडलेल्यांक. प्रेज गॉड. हालेलुया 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 हालेलुया. पळय आमी नेक्स्ट इले कंटिन्यू करूया. कोणाक कांय म्हणी सांगूंक आसा की ऍड करूंक आसा हेतून या कोणाक कांय टेस्टमनी आसा की सांगूंक. प्रेज गॉड ब्रदर. प्रेज गॉड ब्रदर. ते तुम्ही सांगले नाही वय आम्ही कॉम्पिटिशनर असां म्हळ्यार वय स्पर्धात्मक मनोभाव आमचो. वय वय ताका एक फिलिपी घरान बरयल्ल्या पत्रांत आसा 2:3 स्वार्थाक पडून वा पोकळ दौलते खातीर कसलेंच तुम्ही करी नाकात. बगार कलत्या मनाचे जावन हेरां तुमचे त्रास चड बरी म्हूण तुम्ही लेखा. करेक्ट. तुमचो स्वंत आदाय पळय नाकात. बगार हेरांचेय बरेपण तुम्ही सोदा. तुमचे मन क्रिस्त जेजूचे मन जावं म्हण. आमी केदाळ ते कॉम्पिटिशन करूंक वेता. आमी कालें स्वार्थाक पडोवंक वेता. वय थंय मोग ना आमचे कडेन. हांव ताच्या मुखल्या मनशाक कॉम्पिटेटर म्हळ्यार म्हजो दुस्मन म्हणले बरी हांव पळोवंक रेडी आसा थंय. वय त्या खातीर आमी कॉम्पिटिशना वरवीं मनीस मनशां देवाचिंत मनशां एकामेका विरोधपणांत आसात. वय करेक्ट. तूं मस्त पळोवंक गेल्यार मस्त गुंडाळ्याची एकामेक टिचिंगान तूं आयकल्लें त्या खातीर म्हाका ते
आणि तू तेंत म्हाका आतां मेळ्ळें तुमी सांगतना ते वय वय कॉम्पिटिशन इज व्हेरी डेंजरस म्हणटा. ते म्हणटात न्ही तितलो रिलिजियस आवडे बारी डेंजरस ते तातूंत येयल्या वय पुरा वय रिलिजियस माइंड रिलिजियस ते देवाच्या राजाक देवाच्या उतराक विरोध अरे स्पर्धात्मक चिंता हा वय आमच्या मोगा देवाच्या मोगा विरोध वेता म्हणटा. हम्म वय वय प्रेज कित्याक गॉड म्हळ्यार आमी उपादेशांक विरोध वेता न्ही. वय म्हजो वय ते केल्ल्या बरी हांव पेल्याचो मोग करीचे वय वय वैगी वय वय पूण हांगा आमी कालें करता हांव ताका वय सकयल घालूंक कितेंय करूंक तयार आसां त्या जाग्यार. करेक्ट करेक्ट म्हळ्यार हे अनेक रितीन ह्या संवसाराची साल तुमी आदार येतात म्हणटात पळय त्या करेक्ट रितीन करेक्ट वय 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 प्रेज गॉड ताच्या तुमची मना नवी जावं म्हणटा रिपेंट वय चेंज युअर थिंकिंग देवाच्या उतरां वय प्रमाणे अकॉर्डिंग वर्ड ऑफ गॉड देवाच्या उतरां प्रमाणे आलोचना बदलिल्यार आमचे जिवीत बदलातात. आमची वय चिंता बदलण्यातल्या वरवीं आमी ह्या वय रिती संवसार रितीन जिवन आसा त्या देखून आमकां ते देवाचे जिवीत आमचे अनुभव करूंक जायना. आमकां ते वय भक्त आसा पूण ते वडोद सांगला विशेष आसा उर्बा आसा वय ती खऱ्या वय समजुतेर बांदलेली न्ही. बांदलेली नाही ती. हा खऱ्या आणि त्या समजुतीर खातीर हांगा आनी एक मार्क 7:33 म्हणटा न्ही ब्रदर ते अशें तुमी पाळणयल्ल्या रिवाजे वरवीं देवाचें उतर तुमी निर्फळ करतात म्हण. 7:13 वय 13 वय वय निष्फळ असले केला हेर जायते तुमी करतात म्हणटा खाली ते मात नाही वय वय हेर जायते. संप्रदाय नुसतं आसात वय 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 प्रेज गॉड. ताका देवाच्या उतराक संप्रदाय या म्हणजे करून मिक्स केल्या जायना. वय ते ऍक्च्युली आडखळ न्ही देवाच्या अडखळ मोगाक वय देवान वय आमचे थंय दिल्ल्या मोगाक आनी आमकां वांटूंक आसलेल्या मोगाक ते विरोधपण येता. करेक्ट वय हांव कितेंय देवाच्या उतराक विरोध करता जाल्यार ते हांव देवाक स्टॉप करनासता कार्य करून वय वय म्हाजे देव म्हजे मागीर सुमें काम करूंक जायना. जायना ते वय ताच्या संग कोऑपरेट करचें म्हळ्यार देवाचे उतर भावार्थ सत्मानित बिलीव करचें वय तितलेंच. वय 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 आतां एक्झाम्पल सांगता एवढं सांगलें पळय मनीस एक दुसऱ्या फावटी देवान खालें म्हणलें फर्माय म्हणलें वैगी ताणें मारलो वय वय ताचे एबिलिटीचेर गेलो तो रागान जावं खंयच्याय दिशेन ताणें घेतलो पूण ताचें फळ जावन खालें जाल्यार ताका बसायल्या गांवांत वचूंक जावना. तशेंच वय आमच्या जिवितांत देवान बसयलां आमच्या जिवितांत ते अनुभव करूंक जायना कित्याक म्हळ्यार आमी नियमशास्त्रा प्रमाणे जिवन आसा आमच्या एबिलिटीर म्हणजे करण्याचेर वंदून आसा देवाच्या करण्याचेर न्ही देवान ताच्या पुता मरिफात कितें केलां ताचेर वंदून न्ही म्हजें करणे हांव केल्यार देवा मन वता म्हणल्या भशेन आतां वय उपास करता जाल्यार हांव देवा मन वता म्हणना हांव मागणें करिना जाल्यार देवाक आज मन वना म्हणना त्या देखून वय म्हाका अशें जाय म्हजे एबिलिटीर हांव समजता त्या देखून ते देवान कितें बसयलां म्हज्या जिवितांत ते अनुभव करूंक जायना. वय नाही तुम्ही वडोलेक ते सांगलें पळय आदावन हम्म. आनी एवेन पाताक केलें ताचे उपरांत तांणी तांचे ओन एबिलिटीर वचून ते वय वय खोल्यांनी ते वय मान दापूंक गेले पूण वय देवान विशेष रितीन ताका एक सामड्याच्यंत वस्तूर ताका दिलें वैगी वय सो वय आमी देवाक काम करूंक सोडल्यार देव आमकां कितल्या व्हडल्या रितीन तो आमकां आमचे जतन कान घेता म्हणल्यार ते विशिश्ट रितीचे एक उदाहरण म्हूण चिंता हांव. वय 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 मागीर आमचे एफर्ट पळय टेम्पररी वय आतां पोलियो वय येयल्यार वय सोंपून येता वय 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 ताका वय ते चड बळटा वय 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 देवान दिवन ते बऱ्यांतले बरें हांव करचें वय पळय टेम्पररी न्ही आनी हांव देवाक लिमिटेड करूंक वेता लिमिट वय म्हाका इतल्यांत पुरो म्हणून म्हळ्यार हांव अशें अशें केल्यार देवा मुखार वचूं येता कोण ना म्हणून वय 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 मान दाखोवन हांव वचूं येता कोण ना देव स्विकार करीत कोण ना तशें म्हजे एबिलिटीर वय म्हजे करण्याचेर वय वय दमून प्रेज ते गॉड जाल्यार हांव ताच्या एबिलिटीर येता तसो म्हाका जाय जाल्यार कर दिता. वय वय प्रेज गॉड. आनी कोणी आसात न्ही कांय टेस्टमनी आसा न्ही कोणाची म्हणी नाजाल्यार आमी अखेर करया. प्रेज गॉड हालेलुया ओके हालेलुया प्रेज मंगळा गॉड. बापा ह्या वर्त्या वेळा पासत आमी तुका अर्गां दिता आयच्या दिसा जायतीं सतां पवित्र आत्म्याच्या सत्येन तुवें आमकां उगडापी केली वय ते जाल्यार आमी भावार्थान तुका सत मानता
त्या दाळा मेळचे नितीवंतपण वर्ते जावन आसा ताका मोल बांदूंक जायना. जायते फावटी आमी नेणनारपणाक आमचे नितीवंतपण सोदूंक आमी प्रयत्न करता. त्या दाळा ही सतां आमकां उगडापय जातात. त्या सतां प्रमाणे आमचे आलोचन आमी बदलिता. खंयच्या मनोभावार आसूं दी, खंयच्या परिस्थितीन आसूं दी, खंयचे तरेचे वायट केल्यार त्याच घडये पवित्र मोगडापय करता. तुझ्या बऱ्या कामा वरवीं न्ही, तूं देवाचे सत मानल्या वरवीं तुका बाचावी. सोडवण म्हळ्यार सत आयच्या दिसा तुवें आमकां उगडापय केल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. अशें हेर एका वेळार आमी तुज्या उतराचेर, तुज्या सत्तेचेर वंदून भावार्थान सत म्हणून जिवीत जिवंक, तुजे कृपेचेर पातयेवन जिवंक आमकां फाव करचे पासत अर्गां दिता. हेस नितीवंतपणा विशयांत, हेस कृपे विशयांत हेरांकी शिकोवन हेरांनी देवाचो येवन ताचो तो मोग तो तांणी अनुभव करून तुज्या एकवटान जिवन तुज्या नांवाक महिमा दिवंक फाव जावन दी. अशें जेटल्यांनी तुवें बसयलेले ते बरोवन तांचे जिवीत तांच्या जिवितान अनुभव करून हेरांतय वांटोवन तुज्या नांवाक महिमा जावन मागता. हे मागणें करता तुजे पुता जेजू क्रिस्त मरी फात